आयज गोवा गव्हर्मेंटान एक नोटिफिकेशन जारी केलां आनी तातूंत तांच्यांनी म्हटलां की जो मोपा लिंक रस्त्याचेर तो टोल आसा ताजेर खंय चार्जीस आतां जावपाक सुरू जातले ऑगस्ट म्हयन्याच्यान ते up to 31 March 31 मेरेन आनी हे तशेंच उरतलें म्हणून पेडणेकारांक एक आश्वासनां दिल्ली ह्या सरकारान की एअरपोर्ट जाल्या उपरांत पेडणेकारांची उदरगत जातली वेगवेगळ्या क्षेत्रान, जावं ते ट्रान्सपोर्ट क्षेत्रान म्हण, जावं ते एम्प्लॉयमेंट क्षेत्रान म्हण. आनी अशें आमिशां दाखोवन ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान पेडणेकारांक फटयले. आयज मेरेन ह्या पेडणेकारांनी टॅक्सी कावंटर मेळोंक जाय म्हणून आंदोलन केलें. आंदोलन केल्या उपरांत सरकारान तडजोड करून खंय तरी तांकां अकोमोडेट केले, पूण ते अधिकृत सुद्दां करूंक ना अजून टॅक्सी कावंटर. ताज्या उपरांत वेगवेगळ्या वाटेन हो सरकार आनी जीएमआर पेडणेकारांक, खास करून लोकल आसा तांकां तांकां त्रास करपाचो एकय एकय संदी सोडलेली ना आसा ह्या जीएमआरान. आनी हो जीएमआर जो आसा हो आपणाक जाय जाय ती मनमनी करता. एकदां थंयसर पार्कींग प्रायजां वाडयता, एकदां थंयसर विजिटर चार्जर दवरता, जणू काय हो एअरपोर्ट जो आसा हो एअरपोर्ट हेजो मालकी हक्क आसा म्हणून जीएमआराचो. म्हाका दिसना की सरकार कित्या खातीर ओगी रावता. आनी हे जे टॅक्साचे लेवीड आसा, हे जे टोलाचे हे आसा, टॅक्सीस आसा, हे म्हाका दिसता हे करून आयज जे लोकल टॅक्सीवाले आसात हेंकां काबार करपाचो हो प्रयत्न चालू आसा. दुसरी दुसरी गजाल की आयज हे टॅक्सी लावन, हे टॅक्स वाडोवन, हे चार्जीस वाडोवन आयज लोकल टॅक्सीवालो जो आसा हो कंटाळून थंयसर सोडूंक जाय, जेणे करून जीएमआरान म्हाका अशी डावट मारता की हेंचे खंय तरी षडयंत्र आसा की एक खंयची तरी एजन्सी हायर करून, जशे कॅब एग्रिगेटर आसा, तांकां हाडपाचो हो प्रयत्न चालू आसा. आनी ह्या प्रयत्ना खातीरूच हे अशे गजाली जीएमआर करता आनी सरकार हेका हँड इन क्लोज आसा, सरकार हेका इनडायरेक्टली सपोर्ट करता असो हेचो निश्कर्श जाता. सो ह्या गोश्टीक आमच्या काँग्रेस पक्षाच्यान खर विरोध आसा. आमी टॅक्सीवाल्या बरोबर आसा. जे जी टॅक्सीवाले जे भाव आसात, जे स्टेप्स घेतले तेज्या बरोबर आसा. आनी हो जो टोल चार्जीस आसा, हो टोल चार्जीस लावपाची गरज ना, कारण आयज आमच्यो पेडणेकारांच्यो जमनी गेल्ले आसात, आयज पेडणेकारांक फटयल्ले आसात आनी अशा रितीन पेडणेकारांक आनी पिळपाचो प्रयत्न करता जाल्यार आमी ओगी रावचे ना. म्हाका दिसता सरकारान हेचेर विचार करचो आनी जो जीएमआर आसा आपणाची मनमानी करता हर एक गजालीन, ताका खंय तरी चाप लावपाचो प्रयत्न करता. आयज सरकार तेंच्यो इतक्यो तांकां सरकाराक देणे आसून सुद्दां तेंचे कोट्यांनी रुपये पयशे माफ करतात. कित्या खातीर? हे टॅक्सीवाल्यांचे करा मरे लोनाचे माफ. करोडांनी तांकां माफ करतात तुमी पयशे आनी टॅक्सीवाल्यांक कित्याक तुमी त्रास करतात? सो म्हाजो एक मागणी आसा, सरकारान हे जे नोटिफिकेशन जारी केला किंवा ही म्हायती प्रसार माध्यमांतल्यान येयल्या ही फाटी घेवची आनी आयज मेरेन जो टोलाचे पयशे आहा ते फाटी घेवन सगळ्यांक वेवस्थीत एकोमोडेट करची, इतकीच मागणी आसा. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.